दुखद इन्सिडंट जाल्लो आसा आनी म्हाका दिसता असो इन्सिडंट आमच्या ह्या एरियेन म्हाका दिसता फर्स्ट टायम जाल्लो आसा कित्याक अशी कितें एक गँग रॉबरी जाल्लेली आसा आयज आमच्या बिल्डिंगेन बायणा वाठारांत चामुंडी बिल्डिंगेन आमची सागर नायक फॅमिली आसा आनी ही फॅमिली सागर नायक फॅमिली ही एक वेल नोन फॅमिली एक तेंची व्हडली फॅमिली आसा आनी ती हांगा आमच्या बायणा वाठारांत कितलीशी म्हणजे पोर्चुगीज टायमा वचून ती हांगा रावता आनी तेंचे आख्या ह्या सोसायटी भितर एक नांव आसा नायक फॅमिली म्हणटा ती आनी आयज ह्याच बिल्डिंगेचे ह्याच सोसायटीचो तो चेअरमॅनूय आसा सागर नायक आनी आयज तेंच्या घरा कडेन काल राती कडेन सकाळी फुडें 2:30 सुमार एक जे 8 जाण मास्क लावन तोंडाक तेंच्या घरा भितर सरले आनी आख्या त्या फॅमिलीक म्हणल्यार तेंचो जो सागर नायक आसलो तेजे मारहाण केले म्हणजे असो ऑलमोस्ट ताका मर्डर करपाच्या परिस्थितीन म्हणजे असो ताका मारलो रोडांनी तेच्या तकले कडेन 3-4 कडेन ताका मारलो तेच्या मिसेसीक मारलो तेजे धाकटे चेडूं आसलेले त्या चेडवाकूय मारहाण केले तेंची एक जाणटेली आवय आसलेली सिनियर सिटीजन तिकावूय मारले अशें सगळ्या फूल फॅमिलीक मारून जे तांकां कितें मेळटा ते सगळे ते लुटून ते फॅमिलीक गेल्लेले आसा फक्त देवाचो इतो व्हडलो आशिर्वाद आसा कित्याक तो सागर अजुनूय हॉस्पिटलांत आसा आतां ताका परत GMCसून ट्रिटमेंट करून ताका चिखले हॉस्पिटलांत हाडलेलो आतां परत ताका चिखले हॉस्पिटलांतसून GMCन व्हरता कित्याक तो खरोच बरो ना हालींच तेजी बायपास जाल्लेली आसलेली तेज्या हार्टाचो प्रॉब्लम आसल्या कारणान ते ऑपरेशन केल्लेले आसले ताका स्टंट बसयल्लो आसा सो तेजी ऑलरेडी हेल्थ कंडिशन वायट आसल्या कारणान प्लस हो अटॅक जाल्ल्या प्रमाणे आनी एक सगळ्यांत इम्पॉर्टंट म्हणल्यार असो इन्सिडंट आमी केन्ना आयकून नासलो असो एक गँग रॉबरी एक 8 जाण मास्क तोंड धापून अशें फाटल्या वाटेनसून येवन CCTV कॅमेरा अशी आसा बट तेंच्यांनी सगळी स्टडी करून खंयसर CCTV कॅमेरा कवर जायना एरिया त्या एरियेनसून ते भितर येयल्या उपरांत बाकीचे सगळे तेंचे शेजारी आसले तांकां भायरसून किळ्यो घातले तेंच्या फ्लॅटाक आनी हेंचे दार म्हणून किचनानसून ते एंटर जाले म्हणजे हेज्या पयलीं हे घटना घडोवच्या पयलीं म्हाका दिसता तेंच्यांनी खंय तरी हे सगळे सर्वे केल्लेली आनी ते सर्वे करूनच तेंच्यांनी ही रॉबरी केल्लेली आसा आयज पुलीस सगळे फूल फ्लेश एक्टीव जाल्लेले आसा आमचो PI DYSP SP सगळे जाण DGP सगळ्यां कडेन म्हाजे उलोवप जाल्लेले आसा आनी सगळे जाण फुडें सरोन म्हाका दिसता आयज आतां फॉरेन्सीक लोक येवन सगळे इन्क्वायरी करपाक लागलेले आसा आनी म्हाका दिसता इमिजिएटली आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन आतां हांव वचून हे विशयाचेर उलोवपाचो आसा आनी बेगीनचे बेगीन जे कोण कल्प्रीट आसा जेंच्यांनी रॉबरी केला ती केला प्लस येदो व्हडलो हल्लो हे नायक फॅमिलीचेर केल्लो आसा सागराचेर केल्लो आसा तो मरता वाचलेलो आसा बट तरी आसून तो सिरियस आसा सो देवा कडेन इतलीच प्रार्थना करता तो बेगिना रिकवरी जावची आनी गव्हर्मेंटान आमच्या पुलिसान म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमच्या पुलिसांचे बेगीनचे बेगीन हे चोरांक हे धरतले आनी हो न्याय म्हणटा तो हे नायक फॅमिलीक दितले आयज सकाळी आमकां असली दुखद घटना आयकूंक येयला हांव ह्या वॉर्डाचे कावन्सिलर आनी वॉर्डाचीच न्हू फूल मर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी फूल मर्मुगांव तालुक्यांत आमी असली इन्सिडंट जाल्लो केन्नाच आयकूंक ना आमी पिक्चरान पळयताले अशे 7-8 लोक येता तोंडाक बांदून आनी रियलिटीन जेन्ना ती सांगताली तितली भिल्लुली आसा फूल फॅमिली हर्षा तिची मिसीस सागराची मिसीस ती तर सांगताली आपलें मंगळसूत्र सुद्दां ओडून व्हेलें म्हणून सो इतले वेल प्लॅन कसो करून तेंच्यांनी येवन अटॅक केल्लेले आसा हेज्या फुडें असले इन्सिडंट केन्नाच जावंक जायना म्हणून म्हाका दिसता CMान इंटरफियरन्स जावन तशेंच आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाची म्हाका पूर्ण खात्री आसा की बेगीच्या बेगी जे कल्प्रीट आसा ताका धरतले आनी हेज्या फुडें येदो व्हडलो इन्सिडंट कोणाच कडेन घडपाचें न्हू इतलेच हे करता चामुंडी बिल्डिंग आसा आमच्या बायणा वाठारांत एक्चुअली खूब वायट गजाल आनी भयानक गजाल खंय तरी हे आमच्या वास्को शहरांत जाल्लेली आसा म्हाका वायट दिसता की हे पर्यंत म्हापसा जालें कलंगूट जालें आनी आतां वास्कोन टायम बरो आसलो म्हणून म्हाका दिसता सागर आमचो नायक हांचो जीव वाचलो म्हणटा आनी ते चेडूं जे भशेन चेडवान बापायक प्रोटेक्ट केलें बापाच्या तकलेर कितलेशे वार केले आनी जेन्ना व्हडलो वार करतना तेणी आपलो हात घालून आनी आपलो हात डॅमेज करून घेतला त्या चेडवान खरेंच तेका लागून खंय तरी बापूय सेफ आसा इतलें करून सुद्दां जे जाला
तेका ते भायर येवन सगळे फ्लॅट्स आसलेले हांगा बिल्डिंगेन म्हाका दिसता 25-30 फ्लॅटां आसलेली आनी प्रत्येक फ्लॅटार वचून तेणी विंडोतल्यान जम्प करून प्रत्येक लोकांक जागृत करून लोकांक हेल्पाक आपयले आनी खंय तरी तांकां आमच्या हॉस्पिटलान व्हेले. म्हाका वायट दिसता की जेन्ना आमच्या हांगासर हेल्थान तांकां शिफ्ट केले जीएमसीन आनी जीएमसीन ओके म्हणून परत हाडलो, परत ताका खंय तरी आनी नजोवंक जालें. म्हाका दिसता हांगासर खंय तरी आमचें हेल्थूय डिपार्टमेंट खंय तरी रॉंग करता. इतली व्हडली केस जाला, इतलें महारण जाला, तरी सुद्धा डिस्चार्ज दिता आनी तुमी धाडटा आनी खंय तरी आतां परत तेजें नजोवंक जाला आनी खंय तरी ताका परत एडमीट केला. हें तरी खंय म्हाका दिसता खंय तरी हें रॉंग जाता. गोंयान खंय तरी लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्स जाला. आयज जे आमच्या 15 वर्साचे ते बाय जे म्हाका बरें दिसता की तेजेर बाबड्यात काय अन्याय जावंक ना, खंय तरी मॉलेस्टेशन रेप जाल्ल्या खंय तरी आमी आयज हांगा म्हाका दिसता आमकां नाका जाल्लेले वास्को रावपाक, तरी सुद्धा आमचो गव्हर्नमेंट फेल्युअर जाता आनी तेचे दोळे उगडाना. अजून इतल्यो केसी जाल्या दीन दाडे म्हणटा. कित्याक सांग दोनांक ह्या बिल्डिंगेक सीसी कॅमेरा आसात, सगळे कडेन कंपाऊंड वॉल आसा, कंपाऊंडेड आसा, बरी बिल्डिंग, इतली बिल्डिंग आसून सुद्धा सगळे बरे लोक आसा आनी हो इन्सिडंट जावप म्हटल्यार खंय तरी लोकांचेर गव्हर्नमेंटाचो कंट्रोल ना. जे ड्रग्स पिवन येता, जे सोरो पिवन येता, जे 8 जाण डेरिंग करून रातचे 2 हे बिल्डिंगेन भितर सरता आनी अटॅक करता. म्हाका दिसता खंय तरी टोटल फेल्युअर. हे म्हाका हांगासर उलोवपाक लज दिसता की लोकांक अशें उलोवन दाखोवंक जाता की कितें कितें जाता हांगासर. म्हाका दिसता ही फॅमिली हांव मागता दाम बाबाचो आशिर्वाद आसलो म्हणून खंय तरी तांकां ते बरे बिझनेसमॅन. हांव तेंच्या रिलेशनान म्हटल्यार हांवूय बिझनेसमॅन, कितलीशी म्हाका दिसता 25-30 वर्सां आमी ट्रान्झॅक्शन केला एज अ बिझनेसमॅन आनी खरेंच एक नामवंत बिझनेसमॅन म्हणून तांकां वळखले जातात. आनी जे लुकसाण जालें हांव म्हणटा खूब येला जे आतां पळय हालींच दिवाळी जाल्या, खुबशे भांगार तेंचे आसले, कॅश आसलेले, ते कॅश भांगार परत येता. पूण जेन्ना हे लायफ एकूच चली तेका सपोज वायट बरें जाल्लें जाल्यार कोण जबाबदार आसलेलो? कोण जबाबदार आसलेलो हेका? प्रमोद सावंत साहेब जागो जा, तूं न्हिदला, हांव मागता तुजे कडेन जागो जा. तूं डिटेक्ट करूंक शकना. बॅक टू बॅक 3 केसी जाल्या, म्हापसा, दोनापोल आनी आतां वास्को. आमी सोसून घेवचे ना आनी तुवें कितें तरी करपाक जाय. जायना जाल्यार दुसरो कोण सेकंड नंबर तेका तें पोझिशन दी आनी हे सेफ दवर. गोंय आमचे सुंदर, म्हाका दिसता हे सेफ दवरपाची गरज आसा. चामुंडी फॅमिली खरोखर ते संकल्पान सांगलेले ती एक नामवंत फॅमिली आसा आनी हो जो सागर म्हणटा प्लस तेजी मिसेस अशी डावन टू अर्थ. आयज आमी अमूल म्हणून ताका वळखले जाता आनी हांगा सगळे जाण अमूल म्हणटा सगळे फामाद आसा. आयज सकाळीच जेन्ना खबर कळ्ळी, जेन्ना जे इन्सिडंट जेन्ना सकाळी आमी पावले हांगा, आमी आयिल्लो हांगा एक 9 म्हटल्यार पावले, म्हाका लेट खबर कळ्ळी. म्हणून पुलीस म्हाका दिसता सकाळचे 3:30 पासून हांगा आसा आनी इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. ही जी संकल्पान सांगल्या पळय ती जी गजाल जाल्या पळय ती आख्खे म्हाका दिसता आमच्या वाठारांत केन्नाच पळोवंक नासलेली आमी. रिसेंटली आमी आयकलेली म्हापसा एक इन्सिडंट सेम जाल्लेले. अशेंच एक फॅमिलीक घर धरून बांदून तांकां मारण करून तेच्या घरांतसून भांगर आनी पयशे घेवन गेलेले. सेम वे आयज हांगा जाल्लेली आसा. सो म्हाका दिसता हे जे जाता पळय खंय खंय रॉंग जाता. म्हाका विश्वास आहा, पूर्ण विश्वास. जशें सकाळी 2:30 ती केस जाली आनी 3:30 म्हटल्यार हांगा पुलिसांनी आपले इन्व्हेस्टिगेशन चालू केल्लेलें आसा. म्हाका खात्री आसा की पुलीस हेचे शोध धरतलेच. पूण तेका जेन्ना आमकां ते कोण मेळटले कल्प्रीट जेन्ना मेळटले पळय ताका योग्य दिशेन तांकां शिक्षा दिवपाक जाय. तांकां लोकां मेळून सोडपाक जाय अशें म्हाका दिसता. लोकां मेळून सोडपाक जाय. तेंचे कितें आहा पळय ते लोकूच जनता करून दाखयतले. म्हाका दिसता तांकां बरे भशेन समज धरले जाल्यार तांकां प्रिजन दिवन तांकां बरे भशेन आनी ते बेलीचेर मागीर सुट्टा तशें जावपाक जायना. समज गावले जाल्यार तांकां म्हाका भायल्या वाठारांतल्या लोकांच्या मदीं ताका सोडपाक जाय. तेंची हालत ताका लोकूच करून दितले. हांकां शिक्षा तसली मेळपाक जाय. कित्याक जशें ते पळोवन शिकता पळय तशें तेजे मिसेस जी आसा, सागराची मिसेस आसा, एकदम भियारलेली आसा. तिका उलोवपाक जायना. तूं जस्ट इमॅजीन कर, स्वता तुमी इमॅजीन करा ते त्या टायमाचे इन्सिडंट कितें जाला आसतलें. तेजी माणकुलें चेडूं आसा, ते ब्लॅकमेल करता, पयशे दिले जाल्यार आपूण चेडवाक व्हरता म्हणटा, अशें ताका थ्रेटन करता. म्हणजे काय फील जातलें आवय बापायक म्हणून तेंच्यांनी दिलें. तेच्या भायर ताका मारले, रोडान ताका मारलेलो आसा. आयज तो तेजे जिवाक मानहानी जाल्लेली आसा. ह्या कडेन मागता ते काय जायना जाल्यार पुरो म्हणून. पूण आनीक मागता ह्या कडेन की हे जे कल्प्रीट आहा ते कशे तरी पुलिसांनी धरपाचे आनी लोकां मदीं सोडपाचे. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.